पाठ 2 अन्नाचे महत्त्व. आरवल्या पप्पाच्या इश्टाचे लग्न आसले देखून पप्पा, मम्मी, आरव आनी आरवाची भयण काव्या सगळीं लग्नाक गेलीं. लग्ना उपरांत जेवण आसलें. सगळीं जाणां न्हवऱ्या व्हंकलेक परबीं दिवन हॉलांत जेवण लायलां थंय जेवंक गेलीं. जेवता जेवता तीं गजाली करतालीं. इतल्यान मम्मीन म्हणलें, आरव, काव्या, तुमी ताटांत वाडून घेतलां तें सगळें जेवात. आनीक जाय जाल्यार मागीर वचून घेयात. जेवणा उपरांत गोड पदार्थ आसा ते खावंक पोटांत जागो दवरात. ताटांत कांयच सांडप ना. आरव आनी काव्यान हय मम्मी म्हणलें आनी तीं जेवंक लागलीं. इतल्यांत एक बायल आपले चलये वांगडा आयली आनी ताच्या शेजराक बसली. तीं दोगांय गजाली करीत जेवतालीं. तांच्या ताटांतलें जेवण सोंपूंक आयिल्लें. इतल्यांत थंय एक फोटोग्राफर आयलो. ताणें म्हणलें, ताई, हांव तुमचो जेवतनाचो फोटो काडूंक सोदतां, पूण तुमचीं ताटां रिकामीं जाल्यांत. फोटो काडचे खातीर मातशीं भरून हाडात. ते बायलेन म्हणलें, सॉरी, हांव आनीक जेवंक शकना. ताटांत जेवण भरून हाडल्यार सांडचें पडटलें. पूण लग्नांतलो फोटो म्हटल्यार ताट भरिल्लें जाय आसलें. फोटोग्राफरान म्हणलें, तशें जाल्यार तुमी आतांच जेवण घेवन जेवंक बशिल्ल्याचो फोटो काडात. फोटो काडचे खातीर नाका आसतना जेवण घेवन सांडूंक म्हाका आवडचें ना. ते बायलेन म्हटलें. तो फोटोग्राफर थंय सावन गेलो. मम्मी, आमी आनीक जेवण घेवन आयिल्लीं जाल्यार आमचो काय बरो फोटो येतलो आसलो न्हय गे. तिगेले धुवेन म्हटलें, शाण्या, आमी घरा केन्ना अन्नाची वाट लायतात गो. घरा जाय तितलेंच घेवन जेवतात. मागीर हांगा आयतें मेळटा म्हूण घेवन सोडूंक जायना. संवसारांत कितल्याशाच लोकांक एक वेळचें जेवण मेळना. आमकां मेळटा म्हूण आमी मस्ती करूंक जायना. हांव तुका घराय हेंच सांगतां. ते बायलेन धुवेक म्हणलें, हय मम्मी, तुजें बरोबर आसा. धुवेन म्हणलें. आरव, काव्या आनी तांचे मम्मी पप्पा तांच्यो गजाली आयकतालीं. मम्मी, तूं म्हणटा तशेंच ती म्हणटा पळय. काव्यान मम्मीक म्हणलें, हय बाय, खरेंच तें. कोणेंच अन्नाची वाट लावची न्हय. तसोच उदकाचोय इबाड करचो न्हय. सगळ्या लोकांक अन्न मेळूंक जाय. पानार घेवन भायर उडोवचे परस आपले कडेन थोडें नाशिल्ल्यांक दिवचें. आरवाचे मम्मीन म्हटलें, अन्नाचो तर केन्नाच इबाड जावंक दिवंक जायना. हें आमीय शिकूंक जाय आनी भुरग्यांकूय शिकोवंक जाय. ते गिरेस्त बायलेन म्हटलें. उपरांत सगळीं एकामेकाक पळोवन हांसलीं आनी गोड पदार्थ खावंक गेलीं. बरोवपी दिपा मुरकुंडे. सकयल दिल्ले पर्याय वेंचून बरयात. पयलें, आरव आनी ताची घरचीं खंय गेल्लीं. तीं लग्नाक गेल्लीं. दुसरें, फक्त फोटो खातीर बायलेक कितें करपाक आवडना. जाप, जेवण घेवन सांडूंक आवडना. तिसरें, पूण लग्नांतलो फोटो म्हटल्यार ताट भरिल्लें जाय आसलें. हें वाक्य फोटोग्राफरान म्हणलें. सकयल अ आनी ब गटांत एकामेका कडेन संबंद दाखोवपी उतरां दिल्यांत. तांच्यो योग्य जोडयो लायात आनी क गटांत बरयात. तर भांगरा वस्ती, इश्टाचें लग्न, बरे कपडे, ताटांतलें जेवण, न्हवऱ्या व्हंकलेक. चिंतून बरयात. पयलें, जेवणा उपरांत सगळीं जाणां कितें खावपाक गेलीं. जाप,
जेवणा उपरांत सगळीं जाणां गोड पदार्थ खावपाक गेलीं. दुसरें, जेवता जेवता सगळीं जाणां कितें करतालीं? जाप, जेवता जेवता सगळीं जाणां गजाली करतालीं. तिसरें, मम्मीन आरव आनी काव्याक कितें सांगलें? मम्मीन आरव आनी काव्याक सांगलें, कोणेंच अन्नाची वाट लावची न्हय, तसोच उदकाचोय इबाड करचो न्हय. सगळ्या लोकांक अन्न मेळूंक जाय. पानार घेवन भायर उडोवचे परस आपले कडलें थोडें नाशिल्ल्यांक दिवचें. पाठांत आयिल्लीं कांय नामां आनी सर्वनामां सकयल दिल्यान तीं फावो त्या गटांत बरोवचीं. नामां: फोटोग्राफर, घर आनी भयण. सर्वनाम: तीं, आमचो, तें, ताणें. पाठांत कांय एकवचनी आनी भोववचनी उतरां आयल्यान तीं सोदून सकयल गटांत दिल्ले देखी प्रमाण बरयात. एकवचन म्हटल्यार वान आनी भोववचन म्हटल्यार मेनी. तर वस्त, वस्ती. गजाल, गजाली. कपडो भोववचनान कपडे आसतले. अशीं थोडीं उतरां दिल्यान तीं तुमी पळोवचीं. चवथें, सकयल दिल्ल्या सर्वनामांचो फावो तो वापर करून रित्यो सुवाती भरात. ताका, तुमी, तांच्या, आमी, तीं. पयलें, डॅश ताटां रिकामीं जाल्यांत. तुमचीं ताटां रिकामीं जाल्यांत. उपरांत, मम्मी ताका चपाती दी. हांवें सांगलें आनी तीं घरा गेलीं. अन्न मेळटा म्हूण आमी इबाड करूंक फावना. एक बायल येवन तांच्या शेजाऱ्याक बसली. भाशीक समजणी. सकयल दिल्लीं विरामचिन्नां समजून घेयात. तर पयली आसा फूल स्टॉप, ताका आमी पूर्ण विराम म्हणटात. उपरांत आसा कॉमा, ताका आमी स्वल्प विराम म्हणटात. उपरांत आसा डबल कोटेशन मार्क, ताका आमी दोट्टी अवतरण चिन्ह म्हणटात. उपरांत आसा एक्सक्लेमेशन मार्क, ताका आमी उमाळी वा उद्रार चिन्ह म्हणटात. उपरांत आसा सिंगल कोटेशन मार्क, एकेरी अवतरण चिन्ह. क्वेश्चन मार्क, ताका आमी प्रश्न चिन्ह म्हणटात. हायफन, ताका आमी आडी म्हणटात. कोलोन, ताका आमी विसर्ग म्हणटात. ब्रॅकेट्स, ताका आमी कंस म्हणटात. सेमिकोलन, ताका आमी अर्द विराम म्हणटात. सकयल दिल्ल्या वाक्यांनी विरामचिन्नाचो वापर करून तीं वाक्यां परत बरयात. पयलें, मम्मी पापा धुवेच्यो गजाली आयकतालीं. तर हांगासर कांय ना, फक्त नॉर्मल सेंटन्स, ताका आमी फूल स्टॉप घालपाक जाय. उपरांत, गोड पदार्थ खावंक पोटांत जागो दवरात. हांगासरय परत फूल स्टॉप. उपरांत तिसरें, ते बायलेन म्हटलें, हांव आनीक जेवंक शकना. तर हांवें जाप सकयल बरयल्या ताची, ते बायलेन म्हटलें. उपरांत हांवें कॉमा घातला, म्हटल्यार स्वल्प विराम. उपरांत वयर हांवें दोट्टी अवतरण चिन्ह घातला, दॅट इज डबल कोटेशन मार्क. हांव आनीक जेवंक शकना. उपरांत हांवें परत फूल स्टॉप घातला, म्हटल्यार पूर्ण विराम. आनी परत डबल कोटेशन मार्क घातला, म्हटल्यार दोट्टी अवतरण चिन्ह. चवथें, पप्पा, मम्मी, आरव आनी काव्या लग्नाक गेल्लीं. तर पप्पा, कॉमा, मम्मी, कॉमा, आरव आनी काव्या लग्नाक गेल्लीं, फूल स्टॉप. पांचवें, दादा, आयज आमी कसले खेळ खेळुया? प्रश्न विचारता. तर दादा, कॉमा, आयज आमी कसले खेळ खेळुया? क्वेश्चन मार्क. निमणें आसा, उमाळी चित्र वापरून तुमचें एक वाक्य तयार करात. तर हांवें बरयलां, आवयस एक्सक्लेमेटरी मार्क ओ उमाळी चिन्ह, कितलो व्हडलो सरोप हो? क्वेश्चन मार्क. चिंतून बरयात. सकयल कांय अक्षरां आरती परती दिल्यान ती सारकी करून तातूंत लिपिल्ल्या खाणांचीं नांवां सोदून बरयात. तर पयली दिला पुलाव, देखीक आमकां. उपरांत पयलें पातोळ्यो, दुसरें खीर, तिसरें तिजान, चवथें
आले बेले. 5वें शीर खुर्मा. 6वें खतखतें. 7वें शिरवळ्यो. 8वें मणगणें. 9वें दोदोल. 10वें नेवरी. पाठ 2 अन्नाचें म्हत्व. द इम्पॉर्टन्स ऑफ फूड. आरवाल्या पप्पाच्या इश्टाचें लग्न आसलें. इट वॉज द वेडिंग ऑफ आरव's फादर्स फ्रेंड. देखून पप्पा, मम्मी, आरव आनी आरवाची भयण काव्या, therefore also Arav's father, mother, Arav and Arav's sister Kavya सगळीं लग्नाक गेल्लीं. ऑल वेंट टू द वेडिंग. लग्ना उपरांत जेवण आसलें. फूड वॉज बीइंग सर्वड आफ्टर द वेडिंग सेरेमनी. सगळीं जाणां न्हवऱ्या व्हंकलेक परबीं दिवन हॉलांत जेवण लागता थंय जेवंक गेलीं. सो परबीं दिवन मीन्स आफ्टर कॉंग्रेच्युलेटींग द ब्रायड एंड द ग्रूम, व्हंकल न्हवऱ्याक. एवरीवन वेंट टू द हॉल where the food was arranged or served. जेवता जेवता ती गजाली करतालीं. So while eating, they were chatting with each other. गजाली means chatting. इतल्यांत मम्मीन म्हटलें. Meanwhile, मम्मी said, Arav's mother said, आरव, काव्या, तुमी ताटांत वाडून घेतलां तें सगळें जेवात. So she said, Arav, Kavya, eat everything that you have served onto your plate. आनीक जाय जाल्यार, if you want more, मागीर वचून घेयात. You can go and get it later. जेवणा उपरांत गोड पदार्थ आसात. गोड पदार्थ means sweet dish. So there is a sweet dish after the meal or food. ते खावपाक पोटांत जागो दवरात. So keep some space in your stomach to eat that. Eat that means to eat the sweet dish. ताटांत कांयच सांडप ना. Do not waste or leave anything on your plate. आरव आणि काव्या, हय मम्मी. So Arav and Kavya said, yes mummy. म्हटलें आनी ती जेवंक लागलीं. They said and they started eating their food. इतल्यांत एक बायल आपले चलये वांगडा, meanwhile a woman with her child who was a girl child, आयली आनी तांच्या शेजराक बसली. So the woman and her child came and sat next to them. शेजराक means next to them over here in this sentence. ती दोगांय गजाली करीत जेवतालीं. Both of them were eating and chatting. Or eating while chatting. तांच्या ताटांतलें जेवण सोंपूंक आयिल्लें. The food on their plate was almost finished. इतल्यान थंय एक फोटोग्राफर आयलो. Just then a photographer arrived there or came near them. ताणें म्हटलें, he said, ताई means sister. हांव तुमचो जेवतनाचो फोटो काडूंक सोदतां. I want to take a picture or a photo of you and your daughter while eating. पूण तुमची ताटां रिकामी जाल्यांत. But your plates are empty. फोटो काडचे खातीर मातशी भरून हाडात. To take a photo or picture, please fill your plates and come back. ते बायलेन म्हटलें. The woman replied, sorry, हांव आनीक जेवंक शकना. I cannot eat any more. ताटांत जेवण भरून हाडल्यार सांडचें पडटलें. If I fill the plate and bring it back, it will end up being wasted because she was full, completely full. She had almost finished her food. पूण लग्नांतलो फोटो म्हटल्यार, but a photo of a wedding or at a wedding means ताट भरिल्लें जाय आसलें. The plate should look full. फोटोग्राफरान म्हटलें. The photographer said. तशें जाल्यार तुमी आतांच जेवण घेवन जेवंक बशिल्ल्याचो फोटो काडात. So the photographer said,
If you eat your food now, means the remaining food, what is left in your plate, I can take photos of you sitting down to eat. फोटो काडचे खातीर नाका आसतना जेवण घेवन सांडूंक म्हाका आवडचें ना. So the lady said, I do not like wasting food just because someone is taking photos. ते बायलेन म्हटलें. तो फोटोग्राफर थंय सावन गेलो. So the woman said all this to the photographer and the photographer left from there. मम्मी, आमी आनीक जेवण घेवन आयिल्लीं जाल्यार, Mother, if we would get more food and come back, so आमचो काय बरो फोटो येतलो आसलो न्हय गे. He would click such nice photos of us, her daughter said. तिगेले धुवेन म्हटलें. शाण्या, आमी घरा केन्ना अन्नाची वाट लायता गो. So she lovingly said to her daughter, Shania, do we ever waste food at home? घरा जाय तितलेंच घेवन जेवतात. At home, we eat exactly what is needed. मागीर हांगा आयतें मेळटा म्हूण, आयतें means easily. So just because it is easily available here, घेवन सांडूंक जायना. We can't waste it or we should not waste it. संवसारांत कितल्याशाच लोकांक एक वेळचें जेवण मेळना. In this world means संवसारांत. So many people do not get even a single meal. आमकां मेळटा म्हूण आमी मस्ती करूंक जायना. Just because we have it, we should not misbehave or waste it. हांव तुका घरा हेंच सांगतां. I always tell you this at home. ते बायलेन धुवेक म्हटलें. The woman told her daughter, हय मम्मी, तुजें बरोबर आसा. So yes mom, you are right. धुवेन म्हटलें. The daughter said. आरव, काव्या आनी तांचे मम्मी पप्पा तांच्यो गजाली आयकतालीं. So Arav, Kavya and their parents were listening to their conversation of the mother and the daughter. मम्मी, तूं म्हणटा तशें ती म्हणटा पळय, काव्यान मम्मीक म्हटलें. So mom, she is saying exactly what you always say, Kavya said to her mother. हय बाय, खरेंच तें. Yes dear, that is very true. कोणेच अन्नाची वाट लावची न्हय. No one should ever waste food. तसोच उदकाचोय इबाड करचो न्हय. Similarly, no one should ever waste water. सगळ्या लोकांक अन्न मेळूंक जाय. Everyone should get food. पानार घेवन भायर उडोवचे परस, instead of taking too much on the plate and throwing it away outside, आपले कडले थोडें नाशिल्ल्यांक दिवचें, आरवाचे मम्मीन म्हटलें. We should give any leftover to the needy, Arav's mother said. अन्नाचो तर केन्नाच इबाड जावंक दिवंक जायना. Food should never be allowed to go to waste. हें आमी शिकूंक जाय. We must also learn this. आनी भुरग्यांकूय शिकोवंक जाय. And we must also teach our children. ते गिरेस्त बायलेन म्हटलें. The wealthy woman said. उपरांत सगळीं एकामेकाक पळोवन, after that everyone looked at each other, पळोवन हांसलीं आनी गोड पदार्थ खावंक गेलीं. They looked at each other and smiled and went to eat the sweet dishes.